रीडाचा त्याच्याबद्दल सो तसे काय नको बी.एल. संतोषी आणि म्हजी ओळख आताची न्हू. बी.एल. संतोषी जो गोवाचो प्रभारी आशिल्लो तेन्ना आमदार बीजेपीचो तेन्नाच्यान म्हाका ओळख आसा. आनी बी.एल. संतोषीक मेळपाक आतां तुमकां खबर आहा बी.एल. संतोषी इज अ नॅशनल जनरल सेक्रेटरी पार्टीचे आनी आमी पार्टीचें काम करीत येयल्लें आसा आनी हेजे फुडें काम करता. सो बी.एल. संतोषी गोंया येयल्लो पूण हांवें ते कडेन एक टायम मागलो मेळपाक. ताका लागून मातसो धांवन येयलो कित्याक मातसो लेट जालो पावस पडटा खूब रस्ते मातशे त्रास जाता स्लो ट्रॅफिक जाता. सो म्हजो रोल बी.एल. संतोषी मेळपाक एज पार्टी कार्यकर्तो आनी आमदार म्हूण तो आसाच पूण पार्टीचे खातीर हांवें लास्ट 17-18 वर्सां काम करीत आसा. म्हाजी ओळख बी.एल. संतोशी वांगडा आसा. सो म्हाका मेळपाक तिसरो मनीस बी.एल. संतोशीक नाका. हांवें टायम घेतलो आनी ताका म्हजे गुडवील आनी म्हणजे तेजे ब्लेसिंग घेवपाक फक्त तुमचे इश्यू आसले ते तुमच्यांनी हे केले उलयले कारण तुमचे रिलेशन बरें आसा कारण तुमी गेल्या वेळी तुमकां जेन्ना बी.एल. संतोशान देवा सांगले तुमी मनीसपण तुमी देंवले. सो आतां तुमचे कागाळे आसा ते तुमी कितें मांडल्या कारण तुमी हेच्या पयलीं कितें उलयले. आसता पार्टी आमची व्हडली पार्टी. म्हाजो एक कार्यकर्तो भारतीय जनता पार्टीचो आमदार जालो. भारतीय जनता पार्टीन म्हाका रेकग्नायज केलो. जेन्ना जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन म्हाका परतून सांगता जेन्ना जेन्ना म्हाका कितें जर विशय आसलो मनोहरभाई पर्रीकराच्या वांगडा तुमकां खबर आसा सगळ्यांक लोक थोडे विसरता तुम्ही प्रेस भाव विचारूंक शकना घालपाक जाय. दुसरी पयर पार्टी 8 जाण येयले म्हाका रिक्वेस्ट केलो पार्टीन रिक्वेस्ट केलो हांगाच्यान न्ही बी.एल. संतोषजी तेन्ना नड्डाजी अमित शाहजी सगळे त्याग दिले. सो म्हजें कार्य कितें आहा पार्टी वांगडा काम करपाचें शो करपाचें ना. आमी लास्ट इतलीं वर्सां आतां काम करीत आसता आनी ग्रास रुटाचें काम करता. म्हज्या मतदारसंघांत तरी आतां पयलीं आख्या गोंयांत ग्रास रुटार करतालो जेन्ना हांव मंत्री जालो तेन्ना पूण आतां आमी कुडचड्यार ग्रास रुटार काम करता. डिफिकल्टी आसताच सगळे डिफिकल्टी सॉल्व करपाक जाता अशेंच ना पूण काम करपाचें आसा आनी हांव कसलेच कोणाचेर अप्रचार करपाक वो एगेन्स्ट उलोवपाक बी.एल. संतोषीक मेळपाक येवना. म्हाजें पर्सनल एक रिलेशन तेजे कडेन आसा खूब वर्सां आनी त्या रिलेशन खातीर तुमी पयला 5 मिनटांनी देंवलो 5 मिनटां देखून न्ही. सो म्हजें काम कितें आहा की म्हाका येवन भेट दिवपाची आशिल्ली डायरेक्ट उलयलो आनी हांव ताका भेट दिवन येयलो. तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन थोडे लिडर्स आहात ते आतां ट्राय करता टिकेटीक आणि तेजेर बीन कितें मुख्यमंत्र्याचे क्लोज एड आसले कारण मुख्यमंत्री तांकां प्रमोट करता अशें बातमी येता पेपराचेर हेजें कितें सांगपाचें तुमकां मुख्यमंत्री तांकां प्लॅन करता. ह्यो गोश्टी कितें आसता पळय कितें आसता अफवा करपाचे आमीच लोक आनी तेजेर अफवा एक प्रचार करपाक आमीच लोक. सो तेजेर ना करता हांव आमदार हांव सिनियर पार्टीचो कार्यकर्तो आनी सिनियर पार्टीचे कार्यकर्तो सिनियर आमदार म्हणजे कंटिन्युअसली BJPन येवन निवडून आमदार आनी म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी भितर जे लोक आसा ऑलमोस्ट 50-50% म्हणजे मायनॉरिटी ऑलमोस्ट 50% आहा मेजॉरिटी 50% आहा नॉन गोवन्स आहा अशें करून म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी तितून भितर म्हाजे लोक जे आसा सगळे भाशेचे लोक म्हाका भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करता म्हणून हांव 3 टायम येयलो. सो हेजे फुडें भारतीय जनता पार्टीचे म्हजे विश्वास आहा. हांवें केन्ना आंटी पॅटी एक्टिविटी करूं ना. जे गोश्टी पार्टीन सांगला ते करीत रावलो आतांय करता आनी हेजे खातीर भारतीय जनता पार्टी कितें हांव एक निलेश काब्रालचेर चलना. निलेश काब्राल मे बी भारतीय जनता पार्टीक खंय तरी रेकॉग्नायजेशन मेळटा सो भारतीय जनता पार्टीचेर म्हाका विश्वास आहा आनी ते कितें बरें करपाचें गोंया खातीर आनी ज्यो गोश्टी गोंया खातीर करपाच्यो आसा फुडें ते करतले. रोहन गांवसाचेर कितें कमेंट करपाक जाय कारण तो खुबशीं कामां करपाक लागला जी क्रेडीट घेता सो तेजेर कमेंट कितें करपाक जाय. रोहन गांवस देसाय आनी कोण गांवस देसाय आनी कोण नांव ह्या दिसांनी तुमी पळयता कुडचड्या वयरूच लोक येता आनी आमचे पत्रकार भाव तांकां हायलायट करता. म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना कित्याक ग्रास रूट लेवलाचेर लोकांक म्हजे मतदारसंघात गोंयांत हांव ग्रास रूट म्हणूंक शकना कित्याक जेन्ना जेन्ना म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली ग्रास रूट लेवलाची तेन्ना हांवें म्हजो आख्खो गोंयांत नंबर दिलो. जावं ते लायटीचे प्रॉब्लम आनी कितें प्रॉब्लम हांव स्वता एटेंड करतालो म्हणजे कोणूच जावं तो तांकां दिसतालें म्हजो नंबर तो हेल्पलायन नंबर म्हणून अजूनय थोडे फोन करता मागीर सांगूंक पडटा हांव आतां मंत्री ना म्हणून तूं निलेश काब्राल म्हणटा मागीर अशें. सो म्हाज्या मतदारसंघात निलेश काब्राल घरान आसा म्हजो नंबर सगळे कडेन आसा. आतां तूं जें नांव घेता तूं हायलायट करता कोण तुमी सोशल एक्टिविटी करपाक कोण हाडयना आमी हाडूंक शकना कित्याक सोशल एक्टिविटी सगळ्यांनी करपाक जाय. हांवूय सोशल एक्टिविटी करून हे पोजिशनाचेर पावलो आसा. सो लोक डिसायड करतले कितें करपाचें आहा कसली सोशल एक्टिविटी करता कोणाची कुस्तार करता कोणाचे घेवन करता हे लोक डिसायड करता. आमी जेन्ना पॉलिटिक्सान येयले आमी सोशल एक्टिविटी पॉलिटिक्साक आमदार जावपाक आमी करूं नाशिल्ले. आमी सिरियसली मनांतल्यान सोशल एक्टिविटी करीत येयल्ले आशिल्ले आनी लोकां खातीर आज जो रिस्पेक्ट म्हाका आसा आनी हांव रिस्पेक्ट दिता लोकांक वो फुडें लोक डिसायड करतले. सो पॉलिटिक्सान येवपाक 4 म्हयने पयलीं आमच्या मतदारसंघात अशेंच फाटले 5 वर्सां असोच 4 महिने 5 महिने पयलीं कोणें सोशल एक्टिविटी करपाक आनी
माझ्या मतदारसंघात दाखयलें हें हांव करूं शकता तें करूं शकता आनी मागीर पडलो पडटरी मागीर 5 वर्सां नाच म्हणजे आतां हे नाच सो लोकांक म्हज्या मतदारसंघात आतां तांकां कळलां की ट्रायड आनी टेस्टेड जो आमदार आसा जो लोकां खातीर काम करता हो बरो हो आनी कोण बरो लोक डिसायड करता. तुमकां इम्पॅक्ट जाता रोहन जर कॉन्टेस्ट केलो रोहन बी कॉन्टेस्ट केले जाल्यार कोणूच कॉन्टेस्ट करूं तुजी ऑपोजिशनी आसताच न्ही रोहन आनी फोन तो बरो आहा पूण ह्यो गोश्टी आसा पळय रोहन आमचोच कार्यकर्तो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आतां भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून काम करता पॅम्पलेटां दिता सोशल वर्क करता करपाक जाय अशें खूब कडेन आसा भारतीय जनता पार्टीचें काम करता आतां इलेक्शनार रावपाचें तिकेट मेळपाची भारतीय जनता पार्टी डिसायड करतली आनी हे विचार जेन्ना फुडें वयता तेन्ना म्हाका इफेक्ट जावपाचो वो ना इफेक्ट जावपाचो म्हाज्या ऑपोजिशनाचो इफेक्ट जावपाक जाय भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हाका कसो इफेक्ट जातलो पूण तरी आसतना तुमी विचारता पूण सांगता कितें आसता की हांवें पयर स्टेटमेंट केल्लो फाटीं तुमी पत्रकारान हायलायट केल्लो कोर कमिटीन की भारतीय जनता पार्टीचें आतां सद्याक असं पोजिशन जालां की 20-25 वर्सां तेन्ना तशें भारतीय जनता पार्टी तशें नाशिल्लें तेन्ना काँग्रेसीक लोक वयताले वो MGPक वयताले आज भारतीय जनता पार्टीची तशी गोंयांत स्टेडी गव्हर्मेंट म्हणजे स्टेडी हें जाल्लें आसा आनी लिडर जे आसा वो जे ट्रायल जाता ते भारतीय जनता पार्टीक वयता आनी बाकीचे वचना. गेले फावटी तुमकां मंत्री पासून देवपा खातीर BL संतोशान सांगलेलें सो आतां मंत्री खाली आसा जर बी कितें उलोवप जाल्यार पडटो तुमकां सगळ्यो गोश्टी जावन पडटल्यो तेजेर कांय उलोवपाचें ना जें जाता तें बरें जाता. थँक्यू.